The Water Resources Department conducted a surprise inspection at Anjuna on Wednesday afternoon. What they found raises serious concerns: illegal groundwater extraction and unauthorized transportation of water through private tankers. Here's more on this. The inspection revealed that large amounts of water were being drawn from the well and allegedly sold without authorization. Local sources claim this practice has been going on for a while, affecting the water levels in surrounding areas. माझो इतकोच इशू आसलो. माझो एक टँकराचो बिझनस, हांवूय टँकर ओनर. हांवें WRD अंडर माझी गाडी रेजिस्टर केल्ली आहा, आमच्या RTOन पास केल्ली आहा. तेंची सर्टिफिकेट आसता ती हेजे कडेन लिगली ना. प्लस तेणेन कितें केलें, इनलिगली बाय तेजी आहा. वो WRD खंयसरूच तेजो फायदो जायना हे बायचो. कित्याक लिगल बाय आसता न्हू, तेजो सदांच कितें तरी अमावंट आसता तो सरकाराक वयता, गव्हर्मेंटाक वयता. पूण इनलिगल आसल्या कारणान ताका खंयसरूच हेका फायदो जायना गव्हर्मेंटाक. हो एक मुद्दो जालो. आनी तेजी इनलिगल आसल्या कारणान तो पे करिना, ताका कांयच खंयसरूच पयशे वचना तेजे. आमी लिगल आसल्या कारणान आमकां WRDन पे करचें पडटा. परत आमी खंयसरल्यान उदक हाडटा, जी लिगल आहा पळय थंयसरल्यान, थंय आमकां पे करचें पडटा. आनी आमी हांगा बिझनस आमचो कॅरी करता. पूण तेजे हे सगळे इनलिगल आसल्या कारणान तो सवाय रेटीन हांगा बिझनस हे करता, एक्वायर करता. म्हाज्यो टोटल 6 सायट्स, 6 सायटी. हांव तुमकां जाय जाल्यार तेंची रिसिट्स, अशें न्हू नांव न्हू, रिसिट्स दिता आनी तुमी फॉलोअप करूं शकता. तेजेर तो गेला आनी कमी रेटीन तेंकां हे केला. म्हणून म्हाका तेजो चड प्रॉब्लम आहा. म्हाका बाकीच्यांचो कोण इनलिगल करता, कितें करता, म्हाका तितून कांयच हे ना. पूण हो म्हाजे सायडीन मुद्दाम गेला म्हणून म्हाका तेजी राग आहा म्हणून हांवें हें केलें. ही बाय ताणें केन्ना बांदलेली? मोस्टली 3 वर्सां जालीं. कित्याक आमी इलेक्ट्रिसिटी हे केला न्हू, इन्क्वायरी केल्या तेन्ना आमकां कळोन येता ती मार्च म्हयन्यान कितें तरी ताका फेब्रुवारी मार्च म्हयन्यान हे मेळ्ळी, लायट मेळ्ळी. तेन्नाच्यान तो बिझनस कॅरी ऑन चालू आसा. 3 वर्सां जालीं. पण लायट खंयच्या हेच्या आदाराचेर मेळ्ळी, कितें म्हणून? तेणेन घेतल्या एग्रीकल्चर पर्पज म्हणून. आतां तुमी पळोवंक शकता, हो एग्रीकल्चर पर्पज जाल्यार एक झाडूय लागना तेणेन आनी कांयच लागना. हो एग्रीकल्चर पर्पज कसो यूज करता म्हाका कांय खबर ना. Interestingly, the exact issue reportedly occurred a year ago. However, the accused simply failed to reply to the show cause notice and the matter was never followed up upon, allowing the alleged illegalities to continue. तेंच्यांनी सांगला आतां 1 वर्स पयलीं कोणें कंप्लेंट केल्ली खंय, तेजेर ताका शोकेस नोटीस धाडलेलो, पूण तेणें रिप्लाय दिवंक ना. आतां ही परत आनी एक कंप्लेंट गेल्या, ती येवन तिणें फूल इन्क्वायरी केल्या. आतां ती म्हणटा आपूण इमिजिएट एक्शन घेता. आतां पळोवया कितें घेता ती. पूण मॅडम आतां ताका कितें फायनूच पडटली ओ सामकी बंद जातली वेल, ते आमकां एक एश्युरन्स दिवचें मॅडम तुमी. ते ग्राउंड वॉटर ऑफिसर आता कितें कितें 1 वर्स जालें मॅडम, तेणेन अजून रिप्लाय दिना. म्हणजे तेजे कडेन कांयच लिगली नोटीस येत ना, पेपर्स ना, म्हणून तेणेन दिवंक नासतलें. हय ती सांगलें न्ही हांवें ती क्लोजराक वयतली म्हणून. ओके. कित्याक पळय आतां जर ताका हो स्टॉप दिले 1 वर्सान परत आमकां आनी एक केस फायल करची पडटली, परत आनीक तुमी घेतल्या तो यूज करीत रावतलो. ना आतां फॉलो अप क्विक आसतलो, डोंट वरी. ओके. This is not the first time such illegal operations have been reported in North Goa. With water being a crucial resource, authorities now face mounting pressure to act swiftly against these violations. Unauthorized water extraction and illegal tanker supply raise serious environmental and legal concerns. Will action be taken against those responsible, and what measures will be enforced to prevent such violations in the future? Nidisha Gaonkar, Subhashish Guvekar and Muzef Sheikh for Goa 365.